तुमच्याकडली गुड मॉर्निंग हॅपी फीस्ट आज इंडिपेंडन्स डे आणि तुम गॅस करें कितको आहा ते तुम कळा आसतले हो आमगे फ्लॅगा कलर म्हण ऑरेंज व्हाईट आणि ग्रीन त्याचे आम्ही डोसा केले ब्रेकफास्टाक आता हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता केस जाले ते जय गाय स्किन कलर तुम्ही टेस्ट कराय आणि फूड कलर बीन घालना घरा केलो कलर गाय बरे डिफरंट डिफरंट टेस्ट येते आणि एकदम बरे आहे तुम्ही रेसिपी ट्राय कराय ऑर्गेनिक कलर सारखे घरा कडे केलो रे ऑरेंज कॅरटान केला मागीर ग्रीन कोथमीर मिरसांग बीन घालून केला आता मुगे दोसा एन्जॉय करता लायक जाले जाल्यार लायक कराय शेअर करा आनी सबस्क्रायब कराय हाय गायज हांव आतां इस्कला सामान येयलो फ्लॅग होस्टींग जालां आमगे इस्कला आनी आज इंडिपेंडन्स डे आनी चोय गायज फ्लॅग आनी आज मामा कितको गे जेवणाक सांगत मरे मागीर चोया कित करया ते गायस बंदे मातरम चलो मगे हांवें कित कोताय तूं मागीर सांगत म्हणटाली कित कोत तर तूं आजी आयज मरे हांव पुलाव कोता वचय आनी चय दुकरा मास कोता जायत येयलें मगे दुकरा मास चय बरें आनी गायस हेची रेसिपी येतो तुमकां बेगीन पुलाव ऑलरेडी गायलो आसा प्लेन पुलाव कोताय हाय माय यूट्यूब फॅमिली गुड मॉर्निंग हॅपी फीस्ट वन एन ऑल केशे हाय आयज कित कोताय तुमी आयज आमगे जेवणां येयाय पुलाव आनी दुकरा वास खावपा आनी आयज कित केलाय पातोळ्यो होले शेवयो कित कोताय आं मागीर चल मागीर बरें आतां पुलाव कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां गायज आतां आमगे पुलाव दुकरा मासान जालें आनी तुमकां आमगे दुकरा मासा रेसिपी येतोली आनी आतां आमी तेदो म्हळ्यार आमगेली डोसा रेसिपी स्टार्ट करया तीन कलरां डोसा केलेय ते ब्रेकफास्टा ती आतां हांव स्टार्ट कोता हाय माय यूट्यूब फॅमिली केशें आहाय तुमी सगळीं सजमता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरीं आयज आमी हाचे डोसा कोता आनी डोसा करपाक कितकी जाय ती तुमकां हांव सांगता हांवें एक ग्लास सुरय तांदूळ घेयलाय चार स्पूनां उकडे तांदूळ बॉयल्ड रायस घेयलाय आनी पांच स्पूनां हांवें तूट दाळ घेयला उड दाळ घेयला डोसा कोताय ती दाळ्यान दळयली आनी हाफ टेबल स्पून मेथी घेयल्या आतां हांकां बरें करून धुयतलें आनी एक पांच वरां फुगो घालून दवरतलें एक तीन पाट धुवपाक जाय तें बरें करून तांदूळ आनी मागीर फुगो घालून दवरता आनी मागीर तेजो पेस्ट करपाचो मागीर दाखयता तुमकां तूं म्हणटली हांव वायट डोसा कोत काय म्हूण पूण हांव वायट डोसा कोना तीन कलरां डोसा कोता तूं मागीर गॅस कोराय कितें आनी मागीर कमेंट्सां सांगाय ते डोसा केस जालेय आनी चोवपाक केस दिसताय ते तांदूळ फुगो घायलो ते फुगोन जाले तांदूळ मेथी आनी ती डोसा दाळ घायलो दळयली उड दाळ तें बिगान फुगोल तें आतां आनी आतां आतां मिक्सरां तेजो पेस्ट करता थोडेशें उदक घाता चड उदक घायना आनी एक टेबल स्पून बो मीठ घाता हांव वांट्टा आसतना दाखयता तुमकां वांट्टा आसतना मिक्सरां तांदूळ घायले आनी आतां तितून एक टीस्पून मीठ घायलां आनी थोडेशें उदक घालून तेजो आतां पेस्ट करता पेस्ट करून मागीर तुमकां हांव दाखयता तुमगे डोसा पीठ वांटून जालें चडूय बारीक केलें ना चडूय मोड्डोल ना दिसतू दवरलां आनी चडूय पातोळूय केलो ना दिसतू आहा चय दिसतू आहा आनी तें उदक मागीर घातो आतां समज तुमी सायसा कोताय न्हू जाल्यार रातीको फुगो घालपाचें आनी सकाळीं आटून मातशें को दवरपाक जाय इवनींग कोतो जाल्यार तें बरें मातशें फुगोन येवपाक जाय पीठ आनी फाल मॉर्निंग ब्रेकफास्टाक कोत जाल्यार रातीको सकाळीं तेंपरा मातशें तांदूळ फुगो घालपाचें
रातीको वांटपाचे आणि तसेच दोरपाचे फ्रिजी बी दोरप ना, बायलांनू दोरपाचे. ते हांव दाखून तसे दवता. हांव फाल ब्रेकफास्ट आकुतले, मागीर दाखय तुमकां कुता आसतना. गाईज, हांवें आता एक मिक्सर घेयला आनी थोडीशी कोथमीर घेयल्या आनी एक जित्ती मिरसांग घेयल्या आनी तीन कॅरट घेयल्या. तुम म्हणटली हे कित्याक घेयल काय म्हूण. हांव त्या दोसा कोत न्हू फ्लॅक कलरा कोता दोसा, ऑरेंज व्हायट ग्रीन, ताका लागून ऑरेंज कलर हांवें हाचे कॅरट घेयल्या आनी ग्रीन कलर करपाक जिते कोथमीर आनी एक मिरसांग घेयल्या. आतां हो कॅरट घेयल न्हू तो बारीक कातोता आनी मिक्सरा घालून आटयता. बारीक कुडकी कोता मिक्सर आटो जाय न्हू तो ताका लागून. पयलो ऑरेंज कलर कोता आनी मागीर ग्रीन वांटतले आनी पेस्ट कोता आनी तुमकां दाखयता. करून जालें आनी आतां तें मिक्सरा मारता बारीक पेस्ट कोत्ता तेजो. ग्रेट करून हें मिक्सरा मॅश करून जालो, तसो ऑरेंज कलर जालो आनी आतां चय कोथमीर आनी जिते मिरसांग घाता चटणी टायप कोता ग्रीन कलर. मिक्सरा घाता आनी बारीक पेस्ट कोता तेजोय बी आनी मागीर तुमकां दाखयता. हांवें ग्रीन चटणी केली आनी ऑरेंजूय केलो आनी हे चय हितून तीन बावलां व्हायट व्हायट सगळें पीठ घायलां, दोन दोन दवली घायलां आनी हेचो हे तशें तेल घेयलां दोसा करपाक. आनी आतां हेचो ग्रीन कलर चटणी घेयल न्हू ती हांव हे बावलां घाता. एक पिठां आतां ग्रीन कलर घाता. तूं मुडशाय फूड कलर बी घेयल काय म्हणा, फूड कलर घेयलो ना, चटणी घायल्या ग्रीन. तुमी दाखयलो न्हू मिरसांग घालून कोथमीर घालून मिक्स करपाक ते पेस्ट केलो तो. चय ते पीठ जाले ग्रीन जाले, ते ग्रीन चटणी घाल. हांवें फूड कलर बी कांय यूज केलो ना, हां खाली चटणी हें केला मिरसांग आनी हें घाल. आनी आतां चय ऑरेंज कोता कॅरटा पेस्ट घाल. हांवें तें पीठ मातशें दाट कित्याक दवरलां, मागीर तें मिक्स केलें म्हणटकच मातशें पातळ जाता न्हू, ताका लागून हांवें दाट दवरलां. सगळं मिक्स करता आनी तुमकां दाखयता. तुमगे ऑरेंज कलर जालो रेडी, कॅरट घालून ऑरेंज कलर केलो ताका पेस्ट घालून ऑरेंज हेजो कॅरटाचो. आनी हेचे आतां व्हायट आहा न्हू पीठ, तितू तेचें उदक घाता आनी मातशें पातळ करता चो डाट आहा तें. इंडपेंडंट डे न्हू ताका लागून फ्लॅक कलर दोसा करया म्हळें आनी रेसिपी तुमचे बारा शेअर करया म्हळें. तुम्ही मागीर ट्राय करूया ही रेसिपी. हांव गॅसीचे कायल दवल्या हात दोसा घालपाक, ती मातशी गरम करता. मातशें उदक मारूं जाय कायलीचे. आतां पयलो ऑरेंज कलर घाता आनी अशें करून करपाचो राउंड. आतां व्हायट घाता सायडीच्या असं घालपाचें. मागीर कुल्लान मातशें स्प्रेड करपाक जाय. आनी आतां ग्रीन घाता.
मागीर अशें सायडीच्यान घालपाचो. So orange, white, green, flag color. आनी ते न्हू आतां मातशें भाजोल म्हणटकच तेंचे अशें काय तशें तेल उडोवपाक जाय. सायडीन च्या बी घालूंक जाय कायली सायडीन. आमगे डोसा जाले रेडी. तीन कलरान केला, ऑरेंज, व्हाईट आणि ग्रीन फ्लॅग कलर. आज इंडिपेंडंट डे न्हू, त्याक लागून ब्रेकफास्ट तसो डोसा केले आज सकाळी खावपाक. तुम्ही ट्राय करा ही रेसिपी हा, आणि जरी जर तुम्ही ती रेसिपी लायक झाली जाल्यार लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. थँक्स फॉर वॉचिंग गाईज, आणि व्हिडिओ लाईक झाला लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा.